परतून आमकां एक बांबोली बीच आनी बांबोली रिसोर्टा कडेन फाटल्यान जाल्लेरी गोवा आसा ब्रँड हायट आसा त्या फाटल्यान बिचार तितलो तेंपूच जालो तर बिचाचो इश्यू जालो आसा परतून हे 2 दीस जाले आनी एक आतां न्यू चार्ज जालें की जे फाटल्या आमचे MLA बीन सगळे ते बंद केल्ले पळय तुमी जाणा आसतले सो आतां तेजे आयलँड एक जे आमचे फिशर म्हणून आसा थंयसर आनी परतून इल्लिगल बिचाचेर काम स्टार्ट केलें आनी हे 2 दीस जाले तेजें काम स्टार्ट जालें सो आमी लोकलांनी ते नोटीस केलें आनी काल सांजचे जेन्ना आमकां कळ्ळें तेन्ना आमी थंय वचून ते स्टॉप केलें आनीक अशें दिसलें की हे खंय तरी हें जावचें ना तें स्टॉप करूंक सोदना खंय तरी तेजे प्रेशराचेर कोणा तरी प्रेशराचेर काल तांणी परतून स्टार्ट केलें सो काल तांकां ती मेन म्हणजे तांणी एडवांटेज घेवपाक स्टार्ट केली काल तुमी जाणा आसतलें कावंटींग आसलें आनी ते समोर आमचे सगळे लोक बिजी आसतले कावंटींग बीन प्रेशर म्हणून तांणी ते इन द आफ्टरनून टायम ते स्टार्टेड सो ताका लागून आयज आमच्या भुरग्यांनी आमच्या MLA कॉल केलो सकाळी उठून आनी तूं मातसो सायडीर यो आनी पळय कितें जालें पळय अकॉर्डिंगली MLA आयलो आमचो आनी ताचो सगळो तांणी थंयसर नोंद घेतलो आनी अकॉर्डिंगली आमी डिसायडेड की हे जे इल्लिगल बिचाची रायट ऑन द बीच ते काम करता की क्लेम करता की आपली जागा म्हणून तांची जागा सोडून बिचाचेर मदें येवन ते आतां ते काम करता की थंयसर मार्कींग केलें ती हे ती जागा ताका पडटा म्हणून आमी तांकां एक्चुअली दाखयलें सर्वे नंबर खंयचो पडटा तांचो खंयचो पडटा हे आयडेंटिफाय आमी ते दाखयलें तरी आसतना वर्सान थंयसर ते बिचार काम करताले आज MLA येवन थंयसर सगळे पळोवणी केली आनी खऱ्यांनी ताका दिसलें की हे काम चलता इल्लिगल म्हणून ताणें म्हटलें की इल्लेशें आमी कितें तरी कायदेशीर वचया सो फर्स्ट आज आमी कलेक्टराक कंप्लेन दिवंक गेलें आतां फिशरी डिपार्टमेंट कंप्लेन दिवपाक आनीक आमचे वॉल सांगपा म्हणल्यार हो एक लढो आतांचो न्ही खूब टायम जालो तुमी पळयलां आसता बांबोली बिचाचेर कितली इल्लिगली चालू आसा सो ताका लागून आमचे MLA कॉग्निजन्स घेतले आनी आमी ताका गांवकार आयज खूब थँक्यू म्हणटा कित्याक ताका फोन जेन्ना ताका आमच्या भुरग्यांनी फोन केलो तो आयलो कालूय तशेंच आमचे भुरगे सगळे आयले आनी ऑन द स्पॉट तेणें बंद केलें म्हणून जायना ते बंद करता 5 मिनटां परतून चालू करता आनी काल तेणें एडवांटेज घेतलो बिकॉज देर वॉज कावंटींग आनी तुमी कावंटींग जाणा आसतलो समाप्त जस्ट आमचे 500 मिटर तशें कावंटींग चलता ते समज सगळे लोक बिजी आसतलो आनी तेंचे एडवांटेजीन काम करता आतां आमी तांकां म्हणजे आमी मे बी देर वील जॉयंट इन्स्ट्रक्शन ऑल्सो जाय जाल्यार सो आमी सगळे डॉक्युमेंट प्रोवायड करतले की हे ते पडटा ते CRZ पडटा हे जे पडटा दर्यान पडटा आनी थंयसर कांयच कन्स्ट्रक्शन येवंक शकना सो आय अगेन थँक्स आमचो चांदोर MLA बिरेज की ताणें येवन आमकां आयज हेल्प केलो थंयसर आनी ताणें कॉग्निजन्स घेतलो ताणेंच सांगलें की आमी पयलीं स्टार्ट केलें कितें लिगल प्रोसेस स्टार्ट केली आनी कंप्लेन आमी घाली सो दॅट एटलिस्ट आमी फाल्यां वचो म्हणून अशें म्हणून जायना की आमी कांय हें म्हणजे आमी कंप्लेनार ना जाल्यार इन्फॉर्मेशन कांय गव्हर्मेंटाक दिवंक ना म्हणून सो दॅट इज द फर्स्ट वी केम टू द कलेक्टर टुडे एंड गिवन आवर कंप्लेंट टू जशें दोतोर एडवोकेट सुरेश पालकारान सांगलें आमचे वांगडा आमचे बाकीचे सगळे नुस्तेकार भाव आसा शॉर्ट टायमान आमकां आयज हांगा येवचें पडलें कलेक्टराक मेळपाक लागून तुमी पळयलां आसतलें सकाळचो आमचो व्हिडियो जो काडलेलो तितून जे वायलेशन्स केल्ले आसा CRZ नॉर्म्स वायलेशन केल्ले आसा तशेंच प्रायवेट प्रॉपर्टीन ते एंटर जाल्ले आसा ही आयज आतां आमी कंप्लेन लॉन्च केल्ली आसा ही कंप्लेन आमी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो आसा तांकां दिल्ली आसा की तुमी पळयता सकाळीं जेन्ना पळयल्या की रॅम्प जो आसा तो रॅम्प तेंच्यांनी मोडलो जो फिशर फोक्स म्हटल्यार नुस्तेकार भाव जे एरिया आसा वचपाक मेळटा ती एरियान ते रिटेनिंग वॉल बांदपाक सोदता आनी ते ऑलरेडी तेंच्यांनी मातून केली सो हें सगळें आमी डेमॉन्स्ट्रेट केल्लें आसा तांकां सांगलेलें आसा की सर्टन एरिया जी आसा ती प्रायवेट आसा ती प्रायवेट एरिया एन्क्रोच करपाचो आसा तशें ट्युरिजम एरिया जी आसा ती एन्क्रोचमेंट चालू आसा ते ट्युरिजम एरियांनी ते कितें बांदपाक सोदता सो खुबशे गजाली थंय आसा आमी तांकां सांगलें की तेजेर इन्स्पेक्शन जावन तुमी रिपोर्ट काडून तेजेर एक्शन स्टॉपाक काडपाक गरज आसा समज अशें जायना जाल्यार हें चालूच उरतलें आयज हांकां अशें दिसता ग्रँड हायताक जावं व्हडले व्हडले भायले लॉबी आसा दिल्ली लॉबी आसा हांकां अशें दिसता की बारीक जे आमचे कोण जे ऑक्युपेशन आसा नुस्तेकार आसा हांकां कोण ना म्हणून आनी ते कांय करपाक शकना म्हणून हांव एक सांगपाक सोदतां आनी हें कलेक्टराकूय हें सांगलां की फाल्यां समज जे नुस्तेकार एकटे जाले गोंयभरान स्टार्टींग फ्रॉम केरी ते आमचे काणकोण पोले हांगा सगळे समज नुस्तेकार एकटे जाले ना तुमकां म्हारग पडटले हे आमचे आउट ऑफ कंट्रोल येतले ते फाल्यां म्हाज्याय आउट ऑफ कंट्रोल येतले आयज बसून नुस्तेकार सामके रागान आसले ते कितें करीत कितें ना अशी तेंची तकली आसली कित्याक एवरी टायम तेंचे काडटा मागीर तुमी केसी घालता हेज्या पयलीं असलो व्हडलो प्रोटेस्ट जाल्लो आसा आनी तेन्नाय तेंच्यानी म्हणल्यार तुमी पयला कारांजली वाठारांत बसून वचप तेंच्यांनी परमिशन ग्रांट केलें आनी तांकां इश्यू केलें सगळ्यांनी थंय इव्हेंट करपाक लायलें
सो अशें सगळे नुस्तेकारांचे फीश ब्रिडींग एरियान तुमी अशें करपाक लागले आनी तेंच्यो ज्यो पोन्यो आयज ते पोन्यो धरता फिशींग कॅनोज दवरता त्यो कॅनोजाक पासून ते खंय दवरितले फाल्यां तांकां कॅनोज हाडटा भायर हाडटा भितर व्हरता केन्ना रिपेर वर्क्स आसता आनी कितें आसता तेन्ना तांकां वयर काडपाचें आसता त्यो पासून फाल्यां काडपाक मेळची ना सो अशी परिस्थिती तेंची करून उडोवपाक सोदता आनी तांकां ब्लॉक करून थंयच्यान वचोंक सोदता मागीर तांचो जो इल्लोसो पोन्यो दवरपाचो जो जागो आसा तो स्टेज पासून ते खावपाक सोदता अशें तरी आमकां दिसता कित्याक आयज ऑलरेडी तेंच्यांनी एक सायडीच्यान ते बिचीचेर कॅप्चर केल्लें आसा आनी तें ऑलरेडी आमी कोर्टानूय घातला हायकोर्टान आसा जो एनजीटीनूय आसा सो हें आसतना हे दुसरे वाटेनूय पावल्लें आसा सो आतां हेंची मस्ती चड वाडलेली आसा प्रत्येक कडेन ते अशेंच करता आनी हें जें आसा हांकां सरकार पाठिंबो दिता सो ताका लागून आमी सरकाराची यंत्रणा जो एडमिनिस्ट्रेटर जो नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसा तांकां मेवले अंकीत यादव हांकां मेवले तेणेन आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा हेजेर स्ट्रीक एक्शन आपूण घेतलो म्हणून जे लिगली जाता आनी विथ मेरिट्स कितें लागता तेजेर घेतलो म्हणून आनी आमी परत तांकां सांगलें की आमी विथ मेरिट्सूच मागता कित्याक आमकां मेरिट्साचेर जें आसा तेंच हें करपाक आसा आमी आनीक कांय सांगिना आनी एज पर मेरिट्स जे आसा एनवायरमेंटल एक्टा प्रमाणे तेंच्यांनी डिस्ट्रक्शन केल्लें आसा एनवायरमेंटाचें तेंच्यांनी टुरिजम एक्टा प्रमाणे टुरिजमाचें डिस्ट्रक्शन केल्लें आसा टुरिजम प्रॉपर्टी एनक्रोच केल्ली आसा तेंच्या आनी ती टुरिजम डिपार्टमेंटान ऑर्डर काडून तेंच्यांनी पॉयंट मेन्शन केल्ले मात ते आजून पर्यंत डेमोलिश जाल्ली ना आमी तें सांगलें ते म्हणटा आतां कितें चॅलेंज केलां पूण ते चॅलेंज करतले कन्स्ट्रक्ट करतना ते तशेंच दवरितले मागीर सगळे फाल्यां न्हिदले अशें तांकां दिसता पण एक परत सांगता की हे सद्याक समजता की आपणाक खूब पयशे आसा म्हणून आपूण कितेंय करपाक शकता हें आमी जावपाक दिवपाचें ना आमची फायट ही कंटिन्युअस आसा आनी हेजे फुडें आसतली आनी आमच्या नुस्तेकारांक समज अशें प्रॉब्लेम करीत नाल्यार आमी वांगडा रावन हें झूज झगडटलें हांव परत आमच्या गोंयभरांतले नुस्तेकारांक अपील करता की जेन्ना आमी बांबोळेचे नुस्तेकार आसा जावं आमचे नावशीचे आसा जावं शिरदोनचे आसा आमी जेन्ना जेन्ना दुसऱ्या नुस्तेकारांकूय सपोर्ट करपाक वयतले आमी मागता की सगळे नुस्तेकार एकटे जावपाचे आमी समज उलोव मारलो नाल्यार तुमी सगळे एकटे येवया आमकां जाय की ही फायट आनी बुलंद जाल्ली नाल्यार हे आमचे सगळो जो फिशींग बेल्ट आसा फिशींग बेल्ट सोंपयतले आनी असल्यो ज्यो लॉबीज आसा ह्या लॉबींक दितले सो परत एकदां आमी एक एक्सपेक्टेशन आमच्या कलेक्टरा कडल्यान दवरून फुडें वयता आनी आतां आमी फिशरीज डिपार्टमेंटाक तेंची जी कंप्लेन आसा ती घालता कित्याक फिशरीज फोक्स जे आसा ते प्रोटेक्ट करपाची जबाबदारी फिशरीज डिपार्टमेंटाची आसा फिशरीज मिनिस्ट्रीची आसा सो ही जबाबदारी ते घेतले काय ना तीय पळोवपाक जाय सो आमी आतां सद्याक फिशरीज डिपार्टमेंटा कडेन जी कागाळ करतले तशेंच आमी टुरिजम डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टरा कडेन उलयल्ले आसा ताका फॉर्मल जी कंप्लेन आसा तीय करतले आमी आनी तांकांय सांगतले की तुमी एक्शन घेवची आनी तुमची प्रॉपर्टी तुमी प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा आयज सरकारी प्रॉपर्टीज ज्यो आसा त्यो प्रोटेक्ट करिना आनी हेंच्या घशान दिल्यो नाल्यार त्यो फुडें आमकां केन्नाच मेळपाचें ना सो हेजें लक्ष म्हाका दिसता सगळ्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी घेवपाची गरज आसा कित्याक जो मिनिस्टर एक येतलो वयतलो आमदार येतलो वयतलो पण जे प्रॉपर्टीज आसा त्यो एकदां गेल्यो म्हणटकूच परत येवपाचें ना सो हेका लागून प्रत्येक जो एडमिनिस्ट्रेटर आसा प्रत्येक जो कामगार आसा हेंच्यांनी हे प्रॉपर्टी प्रोटेक्ट करपाची जबाबदारी घेवन फुडें वचपाक जाय सो आतां आमी वयता फिशरीज डिपार्टमेंटाक फोटो